Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. We come at this moment before you. We lay our lives before you. We just want to say we love you for having given us your Son. We thank you for this beautiful moment at this present moment. Thank you, Father, for making the presence of your Son in this bread, the consecrated host before us, stands as a testimony of your love, Father. Thank you for giving us Jesus, your Son. Thank you, Jesus, for this moment that you have given us. Thank you for being present before us. Thank you for coming to spare time with us, for showing your love for us. With a humble and contrite heart, we bow before you, the Lord, the God of hosts, the Master of our lives, the one who warns us of the evil that is to come in our life, the one who protects us, the one who guides us, the one who is there to walk along with us. Sogle amcha कारजान, sogle amcha monan, sogle amcha bodan sumya, आमची मान बागोन, पोरनिपाट आणि नमस्कार तुका आम्ही करताव. Let's bow our head. Namaskar tuka kortav, mogamco tuka dita. Namaskar tuka kortav, mogamco
तुका दिता. आमचे मुखार असलेल्या सोम्या विनम्र काळजान आमी नमस्कार तुका करता. आमच्या दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना सोम्या. तरी पूण आमचो मोग कसो हे वेळार तुका आमी वंदिता. मनांत काळजांत भितर भायर आमच्या जिवितान दुसऱ्याच्या जिवितान तूं आसाय. शांतीची जोर तूं आमकां सोम्या. आमचे मुखार तूं आसाय. आमकां वाट दाखोवंक, आमकां चलून व्हरूंक, आमचे ओतमे सांबाळूंक. एमकोणान पडटात ते ओतमे सोम्या तांकां शिडकावंक, देंवचाराच्या ताळण्यांत ते पडून आसावंक. पूण बऱ्या मार्गार वचूंक आमकां तूं सुकयताय. तुका दिनवासता सोम्या. तुका अर्घ आमी दिता. ओगेपणान आमच्यो दिनवासनी आमच्यो ह्या वेळार आसात त्यो खुशालकायो सोम्या मुखार आमी आतां दवरुया. We are here to praise you. Lift our hearts and sing. We are here to give you the best that we can bring. And it is our love rising from our heart. Everything within us cries, Abba Father, help us now to give you pleasure and delight, heart and mind and spirit and soul. I love you, Lord. We are here to praise you, lift our hearts and sing. We are here to give you the best that we can bring. And it is our love rising from our hearts. Everything within us cries, Abba Father, help us now to give pleasure and delight, heart and
mine and still will say, I love you, Lord. Yes, Lord, we love you. But sometimes our love may be divided between earthly things and the heavenly things. We want to follow you, but our heart and mind goes astray sometimes. We come before you. We want to surrender our pleasure and our delight. We want to say, I love you, Lord. And that's the reason we are here, Lord. Difficult for us. Difficult because we are undergoing crisis. Difficult because we are pulled by the worldly riches. Difficult for us because things sometimes go out of hand. Difficult for us because of our pride, our ego, our self-esteem. Difficult for us because we are in power, sometimes in position, sometimes in authority. Teach us, O Lord, that we may love you and our neighbor. Teach us, O Lord, to be humble. Teach us, O Lord, to have the spirit of renunciation. Teach us, O Lord, to have the spirit of learning. Teach us, O Lord, to have the ardent desire of knowing things in a proper way. Teach us, O Lord, to understand. Teach us, O Lord, to listen. Teach us, O Lord, to have a desire to change ourselves. Give us that grace at this moment. We surrender ourselves once again. We surrender at your feet. Not easy, not difficult to. Give us your grace. तुझे मुखार आम्ही आता वचूया. आमचो अहंकार, आमची बोडाय, आमचे गौरव, आमचे व्हडपण, आमची मिजास, आमचे धन दौलत, आमची गिरेस्काय, आमचे शाणेपण तुझे मुखार आमी तें दवरता वचूया. उदीक खालती, दुलोब, मोवाड, उस्क्यान भरलेले सेवे चाकरेचे मोगाड आनी दुसऱ्यांक आदाराक पावता तसले आमकां कोर सोम्या. आमचे सवें जायना तेन्ना तूं आमच्या आदाराक पावतलोय, तूं आमकां मजत करतलोय हे आमी विस्वास दवरता. आमकां बावार्थांनी भरोसो आसा. आमचे हात विस्तारुया आनी सोम्याक ते आमी दाखोवया. ह्या आमच्या हातांचेर तुजी कृपा घाल सोम्या. ही वरदानां आमकां दी, भावपणाची, सेवे चाकरेची, मोवाडायची, हुस्क्या खोतींनी दुसऱ्यांचो आदार जातले सांगाती, एकामेका सोबें बरेपण घडून हाडटले भावार्थी. आज आमकां तूं चतूर रावंक शिडकायताय सोम्या. चतूर रावात जो
आत्मो तुजो एमकोणांत व्हरूंक तयार करताय ताका तुमी चतूर रावात. आमची चतुराय दोर दिसाक आमचे वयर न्हय पूण आमच्या कोरन्या वयर आमी दवरूंक आमकां तुजी कृपा मागता वचून. देवाचें उतर पदवीदार. आमची निराशी जाल्लीं काळजां आमचे दुबावाचें मन देवाचें उतर जागयता. ह्या वेळार देवाचें उतर आमकां कितें सांगता तें आमकां उदीक आनी उदीक आमचें जिवीत न्हवसरूंक उलो मारता जाल्यार चिंतान दान मन घालून देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. Exhortation to fearless confession. And I tell you, everyone who acknowledges me before others, the Son of Man also will acknowledge before the angels of God. But whoever denies me before others will be denied before the angels of God. And everyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven. But whoever blasphemes against the Holy Spirit will not be forgiven. When they bring you before the synagogues, the rulers and the authorities, do not worry about how you are to defend yourselves or what you are to say, for the Holy Spirit will teach you at that very hour what you ought to say. कितें आमी म्हणचें, कितें आमी सांगचें, कसली आमी गोवाय दिवची. Do not worry, because it is the Holy Spirit that will guide us in front of the authorities and in front of people who doubt us. For whosoever denies me, I too will deny him before the Father. But whosoever becomes my witness, I too will stand for him before the Father. बापा मुखार आमकां गोवाय जावंक जेजू उबो आसा. जेजून दिल्लो वावर, जेजून दिल्लें कार्य, जेजून दिल्ली घोटाय आनी बावाड, जेजून दिल्लो आमकां ताची तत्वां मनशा मुखार दोर दिसाक आमी ती बोडायेन दवरूंक, बावार्थान सोत मानूंक आनी आमच्या जिवितांत ती आमी वेव्हारांत घालूंक सोमी आमकां उलो मारता. कितें आमी म्हणटले हाचेर हुस्को आनी धास्ती काडी नाका अशें सोमी आमकां सांगता. कित्याक पवित्र आत्मो आमकां सुचयतलो. गरज पडल्यार आमी हांकडेता, आमी भियेता, आमी जायते पावटी टेन्शनान येता. सोमी म्हणटा म्हजेर विस्वास दवरात. कितें उलोवचें, कसली गोवाय दिवची, कितें दुसऱ्यांक सांगचें ही जाणवाय पवित्र आत्म्यांतान तुमकां येतली. सोम्याचेर आमी बात घेवया. There are critical moments in our life when we are forced to doubt, when our loved ones fall seriously ill. There is no way out. When we come with crisis,
At a certain point, there is a boiling point in our family crisis, and we cannot find solutions. When we come at a crossroad to choose between right and wrong, when we fail to understand the sufferings that come in our family, in our life, and in the life of others. These are the doubtful moments, Lord. When we falter, when we grumble, when we lose our faith, strengthen my faith, Lord. ह्या वेळार आमची मागणी आमचे आवडे सोम्या मुखार आमी दवरुया. जाता जाल्यार आमी व्हडल्यान उच्चारून आमची मागणी, आमचे दिनवास, आमचे आवडे त्याच जेसू मुखार आमी दवरुया. ह्या वेळार आमचो बाबार्थ उदीक आनी उदीक खोलाव म्हूण तुजे मुखार आमी मागता. आमकांच आमचे अस्कोत स्वयंपाक तुजे मुखार आमी दवरता. आमचो बाबार्थ उदीक दिरादीक कर. आमच्या जिवितान दुबाव येतात तेन्ना, आमच्या जिवितान शेडेमोडां येता तेन्ना, आमच्या जिवितान विकोटाय आनी दुसरे हेर सगळी आडसां येता तेन्ना, आमच्या जिवितान सुम्या आमकां गर्व येता तेन्ना आमचो बाबार्थ आलोवंक दिवं नाकाय. बोलतेंच जाल्यार आमचें समर्पण तुका करूंक आमकां तूं शक्ती दी. जाणवायेन आमकां बोर सोम्या. सोम्या तुजे शी जाणवाय आमकां मेळटा. तुजी जाणवाय तुज्या आत्म्या वरवीं आमकां फावो जाता. तुजी जाणवाय घेवंक तुजें उतर आयकत जाल्यार आमकां ही जाणवाय फावो जाता. तुजें उतर आमच्या काळजान रिगोय, आमकां जाणवायेन बोर. सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची. सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची.
म्हाका सोमिया हाक मारू नाका म्हज्या बापाची सदांच खुशी कर आयक म्हजी उतरां चल तांच्या मार्गार अशें तुजें घर खोडपार बांदून काड अशें तुजें घर खोडपार बांदून काड सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची जेजू तुज्या उतरान आमकां पेकोवणी फावो कर जेजू तुज्या उतरान आमकां नवी वाट दाखय जेजू तुज्या उतरान आमचे वाटेर जिविताचो उजवाड घाल जेजू तुज्या उतरान आमच्या जिवितांतलो घुसपा गोंदळ पयस कर जेजू तुज्या उतरान जे वायट आसा तें नपयत कर जेजू तुज्या उतरान स्वताक जैत दी जेजू तुज्या उतरान आमची मनां उजवाडाय जेजू तुज्या उतरान सोत आनी फोट हाचे मदें फरक करूंक आमकां शिकय आयक देवा उतर घे तुज्या काळजांत उतराक पाळो दी बापाच खुशी कर जोर अशें करशी तूं खरेंच बागी खोरी जाणवाय खोरी वडवीकी खोरी जाणवाय खोरी वडवीकी सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची सोम्या ह्या संवसारान आमी जियेता आसतना कितल्यो आडकोडी कितले कश्ट कितले त्रास संवसाराची राष्ट्रां दुनिया एकामेकाचेर आड पेटलेलीं आसात शांती बिगडल्या जिवीत ना जावपाक लागला ह्या जगान आमी जियेता आसतना दुनिया सृश्टी माता आमचेर आड उप्रासल्या संवसाराच्या वेगवेगळ्या कोणशांनी बुट्टी हुंवार लोक बुडोन मेला लोकांची घरां उडोन गेल्यात लोक बेघर जाला देवान आमकां सोडून दिल्यान गाय देव आमकां खास लायता गाय देव आमकां असोच सोडटलो गाय
भावार्थ्यांच्याय मनान दुनिया दुबाव उप्रासूंक लागल्या. संवसारांत ओनीत भोगता आसतना जायत्यांचो भावार्थ अखंड आसलो आतां दडवडूंक पावला. तुज्या उतरान आमची काळजां घोट कर. तुज्या उतरान नीत शांती भावपण घडून हाडूंक आमकां फावो कर. तुज्या उतरान दुनिया आमचो मोग नितळ आनी निर्मळ कर. तुज्या उतरान दुनिया आमकां नवें जिवीत दी. या जगान तुजो एक जावन दी हुस्को. जेवण नेसण न्हूय बगर देवा राज. नीत शांती भावपण मोग सगळ्याक शिपडाय. त्या भायर सोगोटयेर तितलो तुका पाप. त्या भायर सोगोटयेर तितलो तुका पाप. सोम्या तुजी उतरां सासणीक जिविताची. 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 जेजूचो आशीर्वाद घेवंक तयार जावया. हो आशीर्वाद न्हयच फकत ह्या वेळार हांगासर हाजीर आसात तांकां, पूण सगल्यांक जांचो आमी ह्या वेळार उगडास करता. न्हयच फकत संपर्क साधना वरवीं ह्या वेळार हे भोजणेन वांटो घेतल्यांक, पूण ह्या वेळार तूं ज्या कोणा पासत मागूंक सोदताय, जाचो तूं उगडास करताय, ताचे पासत हो आशीर्वाद. भावार दवर, विस्वास दवर, माग. भावार्थान केल्ले मागणे देव आयकता. ह्या दिसांनी आमची भुरगीं परिक्षेक तयार जातात. ह्या भुरग्यां पासत माग. परीक्षा न्हयच फकत परिक्षे पासत बगर बरी जाणवाय घेवन हो संवसार बदलूंक ती देवाची हातयारां जावंक हें शिक्षण तांकां आदार दिवं. परिक्षेक तयार जातल्या भुरग्यांचेर आशीर्वाद मागुया. दुयेंत आसलेल्यांचेर देवाचो आशीर्वाद मागुया. आपल्या दुयेंसान जेन्ना ती कश्टवतात, देवाचो सांगात तांकां फावो जावं. हे पिडेंतली तांकां सुटका मेळो पासून, पेकोवणी तांकां फावो जाव पासून देवाचेर विस्वास ठेवून ती घोट दवरूंक
भावार्थ तांचो धडवडन वडो ना जावं तांचे पासून मागुया. खेरीत भाशेन ओनीत सोंसतल्या आमच्या गोंयकार भावा भयणां पासून मागुया. शेतकामत्यां पासत, नुस्तेकारां पासत, आपली घरदारां राखूंक सांबाळूंक सोदतल्यां पासत, भोव करून जेन्ना वेगवेगळे तरेचे अत्याचार आनी ओनीत तांचेर जाल्ली आसा. सांगे ह्या गांवांत IITक लागून जे सांगेचे शेतकार भाव भयणी कश्टवतात, त्रास काडटात तांचे पासत, ओनितीचेर आड झुजून तांचें जैत जावंक मागुया. वेलसांव, कांसावली, आरोसी हांगासर बेकायदेशीर डबल ट्रॅकिंग करूंक सरकाराचो पाठिंबोय घेवन जे मुखार चल्लेले आसात तांकां दुनिया तुज्या हातान घे म्हूण मागुया. आनी थंयसरल्या लोकांक ओनितींतली निवारून तांकां नीत फावो कर म्हूण मागुया. आपल्यो नदी, रिवर्स सगळ्या वायटांतली निवारूंक, त्यो सांबाळूंक, फुडले पिळगे पासत त्यो राखूंक, वावुरतल्यां पासत, नुस्तेकारां पासत, भोव करून उदरगतीच्या नांवान जेटी पॉलिसी जी हाडलेली आसा सरकारान, ती देवाच्या हातान घालुया. दुनिया तूं जाणाय आमकां कितें बरें कितें वायट, कितें आमकां फावो आनी कितें न्हू, तुज्या हातान घे दुनिया म्हूण मागुया. ह्या दिसांनी जुट्ट्यो घेवंक, जबाबदारी घेवंक जायते जाणांक विचून काडपाचे आसा. भोव करून पंचायत लेवलाचेर सगळ्यो सब कमिटीज ज्यो गांवचे पासत वावुरतल्यो तांकां विचून काडपाचे आसात. बऱ्या मनशांनी मुखार येवंक मागुया. बरे मनीस ह्या असले समितींनी भितर सरून गांवचे खरे उदरगती पासत वावरूंक, सगळ्यो वायटाच्यो पदव्यो मोडून उडय म्हूण मागुया. गोंयच्या थोड्या वाठारांनी जिल्हा परिशद इलेक्शनूय जावची आसात. वायटाच्यो पदव्यो ज्यो लोकांक फटोवन, नागोवन, दुडवांची आशा दिवन वो धर्माचो भेदभाव घालून एलिसांवां जिखूंक प्रयत्न करतात तांकां दुनिया हारोय म्हूण मागुया. आनीकूय जायती आमकां मागणी आमची आसतली, आमची खासगी मागणी. जेजूचेर नदर दवरून आमची सगळी मागणी आमी जेजूक उबारुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणीक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. I will worship you with all my heart, for you are my God. You are my God. You are my God. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. I will worship you with all my heart, for you are my God. You are my God. You are my God. सदैव जावं देव, सदैव जावं देव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं देवाचें बो पवित्र नांव, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें नांव, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो पवित्र काळीज, सदैव जावं जेजूचें बो मोडीक रगत, सदैव जावं जेजूचें बो मोडीक रगत, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं जेजू बो पवित्र आनी साक्रामेंतांत आल्तारा वेल्या, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देव आत्मो सांत बुजवणदार, सदैव जावं देवाची माय बो बाग्योन तांकवार मारी, सदैव जावं देवाची माय बो बाग्यो तांकवार मारी, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारयेचो पवित्र आनी कोतावीन गोर संभोव, सदैव जावं मारयेचें अनोदवंत कुडियोत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन, सदैव जावं मारयेचें अनोदवंत कुडियोत्म्या सयत स्वर्गार व्हरोन, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदैव जावं बाग्योन सुसे मारयेचो बो निर्मळ पोती, सदैव जावं बाग्योन सुसे मारयेचो बो निर्मळ, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय, सदैव जावं देव ताच्या बोडव्या आनी भोगतांताय. मोसो फाटलो करून तुजी खोशी जाल्या, तुजो कुरी सुभार
चोलये मोजे फाटल्यान मोजो फाटलाव करून तुजी खोशी जाल्यार तुजो कुरीस उबार चोलये मोजे फाटल्यान